ओके. प्रेज द लॉर्ड. कशे आसात तुमी? ओके. देवा करता वकाल नवरो आयल्या सो संतोष आसूं. आतां देवाची बसवणी मनशाक कशी मेळटा म्हळ्यार देवाची प्रॉमिसां म्हाका आनी तुका कशी मेळटात? आं न्ही, देवाची बसवण्यो या देवाची प्रॉमीस, बसवणी म्हळ्यार प्रॉमीस मनशाक कशें मेळटात गे म्हळ्यार आमी बावार्थ द्वारे ती मनशाक मेळटात. आमी देवान कितें वागदान केलां सो आमी ताचेर बावार्थ दवरले वरवीं ती आमची जाता. कशी? देवान जायतलीं वागदानां केल्यां न्ही. तातूंत एक व्हडलें वागदान खालें गे म्हळ्यार जेजू क्रिस्तच आमकां दिल्लो न्ही. सो ही कोण जेजू क्रिस्ताक कांय स्विकार करूंक तुमी कांय मैला गांठल्यान धांवोंक हा गी? येना कितलो बरो देव न्हय. आमकां ह्या तकले गरज जायना. खाली बाबार्थ दवरल्या जालें जायच देवा तुवें जेजू म्हाका दिलाय आमी स्विकार केलें. हें व्हडलें कश्ट. मैला पयसून जाल्यार आत्तां धांवतात तुमी. सांगल्यार थंय देव म्हळ्यार धांवूंक सुरू करतात. पुरा साटली पोटली पुरा घालना बीग घाल पेटो हाडल्यार पळयनात, घरवां हाडल्यार पळयनात, बायल भुरगीं हाडल्यार पळयनात, खायय पळयनात, सीदा वचून धांवतात. पूण जेजू आज आमकां देवाचे उतार कितें सांगता गे म्हळ्यार देवाचे उतार कितें सांगता गे म्हळ्यार देवाची वागदानां देवा कारगां बावार्थ मरी मात्र मेळटा. थंय हांगा धांवल्यार मेळना. ओके. हें टॉपीक न्ही पूण देव हांगा उलयलो देखून सांगलें. ओके. हो भावार्थ आमकां आसा गे हें मस्तू गरजेचें. आतां आमी देवाची वागदानां पळयता पूण देवाची वागदानां कांय चेंज जायना जायते. देवाची वागदानां निरंतर आसले बरीच आसता. देव कांय तूं त्या जातीचो ह्या जातीचो तुजे कडेन पयशे आसात, तूं ग्रेस्त, तूं सुबीत आसाय, तूं काळी आसाय, तूं धवो आसाय, तूं त्या देशाचो ह्या देशाचो म्हूण कांय पक्षपात आसा की त्या वागदानान ना. देव सगळ्यांक एकच लेखांत देवान दिल्या. आतां एग्जाम्पल भौतीक रितीन आमी पळयत सूर्यो एकच की कांय अमेरिकाक दुसरो म्हणी आसा की तशें एकच वारें तशेंच सेमंत न्ही. हां संद्रेमी तशेंच पुरा तशेंच आमच्या भितर आसले रगती थांबडेंत. सो पुरा कळटा देव पक्षपाती न्ही म्हण. ते भौतीक रितीन आमी पळयत. ओके. हे न्ही पूण हो भावार्थ आमकां आसा की हें वस्तू गरजेचें आसा की. आतां तुमी विचारल्यार आमकां भावार्थ आसा सायबा ना जाल्यार आमी हांगा मागण्याक येता गी आमी थंय हांगा धांवता गी. आमी जर तर पळोवंक गेल्यार जेजू दुआंच्या 6व्या अध्यायान तुमी पळयल्यार थंय 5,000 लोकांक गम्मत दोशी करता की न्ही. दोशी करता सगळे जेवण खावन गम्मत जालें आनी उपरांत परते लोक जेजूक सोदून येता. आतां वर्स नंबर 27 कोणी वाचतात की 6 चॅप्टर गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 6 वर्स नंबर 27. तुम्ही नास जातल्या काना खातीर वावुरचे न्ही. इतलो लोक थंय आयिल्लो 5,000 लोक ते आयिल्ले खंयच्याक गे म्हळ्यार तांचो भावार्थ घालें गे म्हळ्यार नास जातल्या काना पासून. आज जेजू म्हाका आनी तुका कितें सांगता गे म्हळ्यार तुमचो भावार्थ असो लोगी नास जाताला काना पासोत गी ह्या सासनीक जिविताक उरता तसल्या काना पासोत. आज तुमीच सांगीचे. हांव तुमी सांगी हें एक्सप्रेस करचें म्हूण ना पूण तुमच्या भितर आसा न्ही तुमचो भावार्थ खंयच्याक. हांगा आयिल्लीं खालें गी म्हळ्यार दोशी जाता पर्यंत आनी उंडे केल्यात देखून ही जेजूक सोदून आयिल्ले परते. आज थंय हांगा पुरो 5,000 4,000 पुरो लोक जाता पळय. कोणी सासनाच्या सासनाच्या खंयच्याक सासनाच्या जिनयेक बाळतात जाल्यार खाना पासत कोणी धांवन येनात. सासनाच्या जिनयेक बाळतात जाल्यार खाना खातीर कोणी धांवन येनात. बागार नाच जातल्या खाना पासो तूं धांवन येवन आसात. तांकां खालें दिसता गे म्हळ्यार जेजूच्या हातांत. जेजू न्ही म्हाका कळ्ळ्या प्रकार हांवें ध्यान करतना म्हाका कळ्ळ्या प्रकार थोडी येतात काले म्हळ्यार आतां तांच्या भुरग्यांक एक चेडो जायचे या चेडूं जायचे. हांवें चिंतलें जेजू काय हांकां पळयतना काय मालो काजार कसो माली नासतालें
मलिनी मलिनी हां ही काय जेजू काय मलिनी बरी दिसता गे हेमा मालिनी न्ही हां सैरी घेसो माली सैरी करसो माली बरी दिसता गी म्हणून हांवें पळयलें म्हळ्यार म्हाकाय तसोच दिसतालो तो कित्याक दिसता म्हणून मागीर पळया कसो दिसता सैरी करसो माली आनी थोडे कालें करतात गी म्हळ्यार धांवन येतात म्हळ्यार ಎಂತ नाचवच्या काना पासून तूं थंय आयिल्ले आतांय सडा वचू तेच थाच्या पासून तूं धांवन आसात आनी थोडे धांवन येतात कालें गे म्हळ्यार आमचें घर अर्द्यार रावलां आनी मुखार बांदूंक आमकां थांक ना देखून ते धांवन येतात ते कांय एक इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टरा बरी दिसता गी म्हणून हांवें पळयलें थोड्यांक जेजू कसो दिसता गी म्हळ्यार कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय इंजिनियर तसो दिसता देखून ते धांवन येतात तांणी धांवन आयिल्ले आनी थोड्यांक कालें गी म्हळ्यार जायतलो अशें इरादे काडून येतात थोड्यांक डॉक्टरा बरी दिसतात देखून तो वैज न्ही देखून डॉक्टरा बरी दिसतात देखून ते धांवन येतात असोलो भावार्थ वो खंयचोय ह्या संवसारांत खंयचोय तुमी भावार्थ असल्या संगतीन दवरता जाल्यार तो सस्नाक बाळवाना आनी तो खान जाता नाश जाता पगार आनी एक थंय आसा सस्नाक उरते असोलो भावार्थ असोलो भावार्थ आमकां आसा गे आतां सस्नाक उरता तसोलो भावार्थ म्हळ्यार तो जेजूचो जावन आसा ह्या भावार्था विशयांत आमी थोडो वेळ नियाळ करीचें पडटा देखून ह्यो खाण गेला पळया थंय आयिल्ल्या सगळ्यांक आनी आमकांय आज सडावच जण मागण्या करच्या मनशांक असोलोच भावार्थ असोच भावार्थ असोलो भावार्थ आमकां देवा थंय घट करिना खंयचो नासा काडण्याचो भावार्थ आमकां देवा थंय कालें करिना घट करिना आखा आमचें जिवीतच एक घडी पळय आमचें कुटुंबा जिवीत आमच्या समाजान जावचें आमचो वाड्याची परिस्थिती पुरा पळयल्यार आमी क्रिस्ता थंय ना म्हणून आमकां कळटा मस्तू बेजाराची गजाल मागणें करतात गी म्हळ्यार पुरो मागणें करतात पूण खंयच्या खातीर म्हळ्यार नाश जावच्या खाना पासून पूण जेजू कितें म्हणटा मातेवाच्या 6व्या अध्यायान मोत मोरण्या वाक्यान कितें सांगता सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी फस्ट देवाचें रायचेसनेस देवाचें नितीवंतपण तुमी सोदा आज आमी म्हाका पळयतना खुशी जावची कालें गे म्हळ्यार हें नितीवंतपण कालें आयचें टॉपीक आतां सुरू जाता ओके आसून जेजू लुकाच्या अध्यायान 23 अध्यायान तुमी पळयल्यार थंय दोग शिसांक जेजू कुर्सार मारला न्ही उजव्याक एकल्या दाव्याक शिसांक म्हळ्यार ते सोरांक आनी मोदे जेजू आसा तातूंत एकल्याक जेजू थंय कितें दिसलें म्हळ्यार नितीवंतपण दिसलें देवाचें कालें दिसलें आज आमी इतलें मागणें करन इतली स्तुती आराधन करन इतलें हांगा थंय रेतीर एक धांवून हांगा थंय धांवता थंय देव दिश्टी पडल्या म्हळ्यार थंय धांवतात थोडीं अमेरिका थोडीं रोमाक येतात थोडीं थंय येतात हांगा येतात कितल्या जाणांक देवाचें नितीवंतपण पळोवंक मेळना जेजू थंय व्हडनाय की ना जेजूचें नितीवंतपण मेळ्ळें जाल्यार तो कालें करता कोत्ताय जेजूची नीत गाजयता आज कितले जाण आसात जेजूचें नीत गाजोवचें आज खंयचें गाजयतात गी म्हळ्यार संवसाराचें नाच जावचें गाजोवन आसा तें जेजू तावन न्ही मेळचें हें बारी बेजार जेजूचें नितीवंतपण गेळ्ळ्यार तो कालें करता गे म्हळ्यार तो देवाचें नितीवंतपण तो गाजयता कित्याक गे म्हळ्यार कशें देवान जेजून कशें गाजयलें देवाचें नितीवंतपण तशेंच तो गाजयता आज कितल्या जाणांक गाजोवन जाता क्रिस्ता खातीर रावोंक जाता खंयच्याय परिस्थितीर जावन दी क्रिस्ता खातीर ताचो भावार्थ ताका सांबाळून दवरून जाता आनी ह्या स्वराक जेजू थंय कितें दिसलें गे म्हळ्यार म्हाका हांवें पळयतना हाका जेजू थंय देवाचें नितीवंतपण कळटा जर तर आनी जेजूक पळयतना कालें गी म्हळ्यार हाका देवाचें नितीवंतपण मेळ्ळें गे आनी इतलेंच सांगलें सोम्या पळय ते वर्स नंबर 43 गे 42 गे पळय तो म्हणटा पळय आमकां दिसना आमकां कांय दिसना आमकां कालें दिसता गे म्हळ्यार काली सोडा तें सांगचें नाका एक दिसता कालें दिसता आमकां पूण जेजू दिसना आमकां जेजू दिसना पूण ह्या स्वराक एक कळ्ळें
जेजू तू परतून येताना जेजू तुझ्या येण्याक हांव राखून रावला तुझ्या राज पदवीक येताना म्हजो उगडा आसतोवर जेजू हा जेजून ताका सांगलें सत सांग तुका सांगता आजच तो मुजे सांगात खंय आसतलोय म्हळ्यार ताची खंयचीय बरी कामांनी ताचे नितीवंतपणींनी ताणें इतलेंत केलें तो खालतो जालो खालतो जालो ताका जेजू थंय तें नितीवंत पळोवंक मेळ्ळें आनी तो म्हणालो सोम्या म्हजो उगडा आसतोवर हांव फातकी सोम्या म्हळ्यार तें मरण खुर्साचें मरण मोगाच्या भाव आनी भयणी कोणाक गी म्हळ्यार फातक्यांक नालिसायचें मरण गलिजायचें मरण पूण ह्या सत नितीवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताक न्हय म्हाका जाल्यार करेक्ट तो म्हणटा म्हाका जाल्यार हें मरण फावो हांव फातकी पूण हाणें कितेंय वायट करून हाणें हाका कित्याक मेळ्ळें आनी तो खंडीत ताका कळटा की हो म्हज्या बदलाक आयला म्हज्या पदका पासत ह्यो आयला देखून तो म्हणटा सोम्या तूं राजपदवी येताना मुडो उडा आसदोर आनी ताका देवाचें नितीवंतपण मेळ्ळें देवाचें नितीवंतपण कशें मेळटा की म्हळ्यार मनशांक हें दया कर न्हू तुमच्या तकले भितर वचून दी हें जर तर नितीवंतपण तुमकां अर्थ जायना जाल्यार क्रिस्ता खातीर तुमकां जियोंक जायना पवित्रपणाचें जिवीत कोणाय की जियोंक जायना मोगाच्या बाबतींत हांव क्लियरली सांगता म्हाकाय तुकाय जर तर देवाचें नितीवंतपण तुका प्रकट जावन येजें प्रकटन जाल्यार मात्र तुका क्रिस्ता खातीर पवित्रपणी जियोंक जाता क्रिस्ता खातीर मरोंक जाता कान जाता आमकां कितल्या जाणांक क्रिस्ता खातीर मरोंक जाता आमकां हालेलुया म्हणून जाता तें कोणाय की जाता वो भावार्थ तुका सांबाळून धरून जाता वो ताकाच पेद्रू म्हणटा आतां थंय मागीर कंटिन्यू करता ताकाच पेद्रू ताचें सांगता तुमी काडूंक वचनाकात मस्त कोटेशन जातात पेद्रूच्या पयलें पत्र 7वें वाक्य सांगता पुटाक घाल्ल्या भांगाराच्या की चड मोलादीक जाल्लो ओ तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त परतून येताना काले पुटाक घालणं नाश जावच्या त्या भांगाराच्या की प्राज मोलादीक जाल्लो तुमचो भावार्थ खंयचो मोलादीक जावन आसा तो भावार्थ जेजू क्रिस्त परतून येताना तुमकां कितें आनी येता कीर्त मान आनी वगळा पाडता देखून हो भावार्थ तुमी सांबाळणं तरी जाय कितल्या जाणांनी भावार्थ सांबाळणं धरला खंयचो नाच जावचो न्ही नाच जायना तसो एक भावार्थ आसा पळय सासनीक जिणी दिता तो भावार्थ कितल्या जाणांनी सांबाळणं धरला ह्या पासून कितलीं जाणां धांवन येवन आसात कितलीं जाणां धांवन येतात ना धांवन येवंक जायना आमकां कित्याक गे म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण मनशाक कशें मेळटा गे म्हळ्यार ते मनशाच्या सत्तेचेर ह्या मनशाच्या जन्मायचेर ते बंदून ना तें देवाची कृपा जावन आसा दया दर मोगाच्या भाव भयणी खालत्यांक तो दिता कोणाक दिता मुझे पैसे आसात म्हाका पुरो मागणें कोत्ता म्हाका आराधन करूंक कोत्ता म्हाका स्तुती करूंक कोत्ता म्हाका बायबल सगळो कोटेशना ए टू झड मुसर म्हाका कोत्ता म्हळ्यार देव तुका तें फावो करना देवाचें नितीवंतपण आनी तूं हें सगळें खाणून देवा मुखार गेल्यार तूं नितीवंत जायनाय खंयचें वडोल सांगलें ताणें नियमशास्त्र पाळिल्ले वरवीं कोणी देवा मुखार नितीवंत जायना नियमशास्त्र इतलेंत शिकयता कितें म्हळ्यार कितें शिकयता पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून शिकयता बगार देवाची कृपा ताकाच ते एक उतार काडया पळय रोमाकारां बरयलो 9 अध्याय तुमी काडल्यार 16वें वाक्य तर आमी कितें म्हणचें देवा लागीं न्यायनीत ना म्हणचें गाय खंडीत न्हय 16वें वाक्य 9:16 तशें आसता म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण वा तशें आसता म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण मनशाचेर कुशेचेर ताच्या प्रयत्नाचेर हांव प्रयत्न करता देवा मुखार नितीवंत जावंक प्रयत्न करतात न्ही मस्त जाणा तुमी करतात की आसता सोडा जाय ते दया प्रयत्न केल्यार तुमी फेल जाता न्हीच जावन सांगचें हांव नितीवंत जावंक देवा मुखार उबें रावंक मे बी हांव आलेल्यो थोडी इतले मागणें करतात की रात आनी दीस म्हणले बरें दिंपी घालतात तितलेंय केल्यार तुमी फेल जाता कित्याक म्हळ्यार हांगा पळया क्लियर आसा मनशाचे कुशेचेर वा ताच्या प्रयत्नाचेर बंदून ना ते बंदून आसा तितल्यांत हें कालें कोत्ता की देवाचें नितीवंतपण कितें जावन आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा कितें पळया त्या स्वराक ताका आजूच जेजून खालें म्हळ्यार म्हज्या सांगात तूं खंय वैकुंठांत आसता ताचें सगळें जिवीत ताणें आनी तिनिंत करशिलां देखून तुमी तशें म्हणी करनाकात
ताका त्या दीस चान्स मेळ्ळे म्हणून तो गेलो सर्गाक. आज जेजू हांगा मरो ना. त्या दीस जेजू ताच्या देगेन जालो. ताणें जेजूक पळयलें. ताका जेजूचो मोग प्रकट जालो. ताणें विकी आमी मोरतानंत आमी करया म्हणून. जेजू फाल्यां आयल्यार कालें करतात. जेजू आनी 2 सेकंड सोडून आयल्यार कालें करतात. वाटच ना. आमी तरणाटे आसतना गावन पिवन गम्मात करता मागीर पळया. हांगा तें पुरो वर्कआवट जायना. जेजू घरी एकल्यांची काळजा म्हणून गोत्ता आसा. आं आनी ताका शुभ वर्तां येनातली. आमकां आज देवा करगा शुभ वर्तां देव उक्त्यान सतान शिकोवन आसा. सक्त्यांक शिकयता ताका नातली. पूण आज आमकां मेळटा की हां मेळटा. देखून पळया हांगा ते मनशाच्या प्रयत्नाचेरय बंदून ना. ते बंदून आसा देवाची काकुळती वयर. इतल्यांत पळया हांगा कितें सांगचें गे म्हळ्यार आज हें देवाचें नितीवंतपण तुका प्रकट जावन येचें. कशें काल जायचें प्रकट जाल्यार मात्र क्रिस्ता खातीर तुका जियोंक जाता. नेक्स्ट कालें गे म्हळ्यार पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक जाता. कालें खंयचें जिवीत आनी हें आज आमी पवित्रपणाचें जियोंक प्रयत्न करता. हें जायना. कित्याक गे म्हळ्यार क्रिस्ताचें नितीवंत तुका प्रकट जाताना तूं कालें करताय म्हळ्यार हें भावार्था वरवीं मेळ्ळें न्ही. आतां तुका आतां हें तुका कशें मेळ्ळें भावार्था वरवीं. तुवें खांय करूं ना. तुवें खांय करूं ना. तुवें कालें केलें देवाच्या वागदाना वयर. म्हळ्यार देवाचें वागदान जेजू क्रिस्त ह्या संवसारा मनीस जावन म्हजीं सगळीं पातकां ताच्या हांगा आसा. तुमी काडल्यार तें तुमकां इजी करून अर्थ जावचें जाल्यार रोमन्स चॅप्टर 3 तुमी काडल्यार 24 तुमी पळया गे. 24 जावन पळय हांव सांगता वाचता. तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या मेळटा त्या सोडवणे उदेशी कशें मेळटा. जेजू क्रिस्ता मोरिफात मेळटा त्या सोडवणे उदेशी. खंयची सोडवण कशें जोडवण गेली म्हजी आनी तुजी कुरी सोवून आपल्या कश्ट काण कुरी सोवून ताच्या मोरणा पुन्हा जिवंतपणा मुखांतर म्हजी आनी तुजी सोडवण गेल्या. मनशाक लाभता हें मुस्त हांगा बारीक बरें करून तें विवारसिलां. ताच्या रक्ताचे वरवणे मरिफात पयलें देवान ताका कशें उबो केलो. पथकांच्या पारीकपणाची वेदी कर. आमच्या पथकांचें पारीकपण जेजू क्रिस्ताचेर घालां आनी वेदी करून देवान ताका सभे मुखार उबो केलो. आनी पळया आदल्या काळार मनशांक शिक्षा लायनासतना देवान तांची पथकां सोंसून वयलीं. पूण ह्या काळार आपूण नितीवंत म्हणून आनी क्रिस्तांतय विश्वास दवरल्यांक आपूण नितीवंत करता म्हणून आतां तो दाखयता. कालें करता क्रिस्ताचेर कोण पुरा भावार्थ दवरता विश्वास दवरता ताका देव कालें करता नितीवंत करता. हें नितीवंतपण तुका मेळ्ळां जेजू क्रिस्ता मरिफात. कशें आतां म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण म्हळ्यार कालें जेजू क्रिस्ताचें हें मेळ्ळां. कशें म्हळ्यार भावार्थाद्वारे मेळ्ळां. आतां हें नितीवंतपण तुवें कालें केलें क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वरवीं तूं नितीवंत जालाय. आतां हें वागदान देवान दिल्लें. आतां हें वागदान तुजें थंय आसा गी म्हणून कशें कळटा गी म्हळ्यार पवित्रोत्म तुजे भितर आसा. कोण आसा देवाचो आत्मो तुमचे थंय आसा. फस्ट रायचियसनेस ऑफ गॉड हें देवाचें नितीवंतपण. हें पुंक्याक दिल्लें धर भावार्थ दवरले बरें. देखून आमकां आतां गरजेचें कितें म्हळ्यार हांव भावार्था विशयान सांगून आसा पूण हें नितीवंतपण सोडचें नाका म्हूण बगता. हें धर्माक मेळ्ळां न्ही. ह्यो भावार्थ सांबाळून धरूंक आसा. हें पळय आतां म्हजें काम काडलें भावार्थ सांबाळून धरचें तितलेंच. पळय पवित्रोत्म आसा हांगा भावार्थ सांबाळून धरूंक. आमी कितलो जण भावार्थ सांबाळून धरतात की म्हूण गोत्तू ना. पळय आमी हे भावार्थ सांबाळून दवरचें आमी कशें दवरता. आनी हांगा देवाच्या उतरान त्या भावार्थ सांबाळून धरले ते मनशांक पळयचे. नाल्यार आमकां कळना आमचो भावार्थ खंयच्याक वता. नाच जावच्या काना पासून मात्र न्ही जावतात न्ही हांगा थंय. आनी थोडे येतात मागण्यांक आलेलुया आलेलुया म्हणून येतात. न्हीज जावन तांचो असलो भावार्थ आसा की हांव क्रिस्ता खातीर मरोंक की तयार आसा म्हणलें कितले जाण येतात. हांगा येवचेंत सो मी आणकी चड म्हजी बरी भलायकी जायचे. आणकी चड हांवें संतोशान ह्या संवसारान गम्मतान पयशे आस्तबदीक सगळें आसाचें. हें सगळें कोण दिता कोत्ता की सैतान दिता. कोण दिता सैतान दिता. इथे सैतान दिता 100%. हे कोटेच्यान जाल्यार कांड दिता. मातेवाचो चॅप्टर 4 तुमी काडल्यार जेजूक सोडून आनी तो आमकां सोडटाय. चॅप्टर 4 थंय
8वें आणि 9वें वाक्यात हांव तुम्ही वाचल्यार पळया. उपरांत जेजू गुत्तू उबार पर्वतार वरून गेलो. संवसाराची सर्व राज्यां ताच्या वैभवा समेत. वैभव म्हळ्यार काले सोबाय पळय हें पळय कितलं सुबिता. हें पळय 4 फ्लोराचें घर कितलं सुबिता. हें कार कोत्ताय तुका जेजूक सांगचें सैतानान. हें कारार तुवें बसल्यार 2 मिनटांनी तुका बुंट तोडपाक येता. 2 मिनटांनी बेंगलोर पावय. अशें ताचें वैभव. ताचें इंजीन खंयचें कोताय मेड इन जपान. एंत काडणेचें हें काडणें जेजूक सांगचें सैतानान. आमी थोडे बटी खाण येता जेजूक रीन करून खाणोंक नातले पूण आमी खाण येता मागीर थांडल्यांक पडटा. ओके आनी कालें म्हणटा ओके म्हाका म्हज्या पांयांक पडोवन नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळें हांव तुका दिता. तशें जाल्यार ह्यो संवसार आनी ताचो सगळो वैभव कोणाच्या हातांत आसा. सैतान दिवंक जाता. जेजू कुतू दिता म्हणलें आनी तुमकां दिनासतना रावा तें. आतां जेजू कुतू दिता म्हणटा तो म्हज्या हातांत आसा हें पुरा. आज आमी तें हांगा धांवतावणे पुरा कोण दिता. तेंत जेजू खातीर तुमकां मोरूंक तुमी तयार आसात की म्हणून 73 रेट्रिटेन दिसारल्यार नेक्स्ट त्या रेट्रिटे कोण हांगा. तुमी दुबळे आसात न्ही तुमकां ग्रेस्त करूंक तूं जेजू आयलो म्हळ्यार तुमी आणकी धांवन येता. ते देखून थंय एलिंत सेंटरां ओपन करून दवरल्या. तुमी दुबळी आसा जाल्यार तुमकां दुबळी काय आसा न्ही तुमकां ग्रेस्त करूंक असो जेजू आयलो. दया करन एक फुलिश देवाचे उतार काडून ते सांगतात खंयची ग्रेस्त काय तूं संवसाराची न्ही सर्गाची ग्रेस्त जावंक. तूं ग्रेस्त देवाचो पूत ग्रेस्त की दुबळो. ग्रेस्त देवाचो पूत ग्रेस्त. तूं आतां दुबळो जालाय देवातावन तूं अलग जालाय. देखून तूं भिकार्या बरी त्या वेचीक पुता बरी जालाय. सगळें वगडायलाय तुवें. जेजू थंय नासचेंत सगळें वगडायलाय म्हणून तल्याक देवा थंय तूं नाय. पूण ती ग्रेस्त काय तुका दिवंक जेजू तूं मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण दिवंक तुका आनी म्हाका दिवंक तूं जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो. हें आमकां कितल्या जाणांक कोत्ता. असं आमचो भावार्थ ह्या पासून तुत्त की वय जायचंय बा हें दी म्हाका भावार्थ. म्हाका जेजू सगळो वैभव दिता. म्हाका हांगा घर दिता. म्हाका विजा दिता. म्हाका तें दिता. विजा म्हणटाना म्हाका उडोता ते कन्सल्टन्सी पुरो आसात न्ही. कन्सल्टन्सी काम कर न्ही रे. ह्यो जेजू एक कन्सल्टंट बरी एजंट. वे इल्लो हें शाकुनी बरी एजंट. हें बरं 3rd क्लासाची कामां जेजू करना जाय ते. जेजून करची खंयची म्हळ्यार अरे 1st क्लास काम मात्र सर्गीच्या म्हज्या बापाची खुशी करची मात्र म्हजें काम. पुरा हे 3rd क्लास शाकुणीची कामां पुरा कोणें करची म्हळ्यार म्हज्या तेल्या कॅरिझमॅटिकाच्यांनी मात्र. खाल्याक सांग हांव बरो दिसाचें न्ही. आतां तें काम कशें करचें आमी. हांव बरो दिसता अशें काम करतना तुज्या विशयांत कालेकाचें तिच्या विशयांत तुजे बरें हें खोबऱ्यो सांगचे त्या दाळ्या काम जाता. हो कॅल्विन बरो म्हजे बरो आसा. मागीर तेन्ना तूं खाण ही हिच्या विशयांत तिच्याडे सांगचें. ताच्या विशयांत रोहना विशयांत हांवें कालें सांगचें. मुखार रोहन तो तसो तो सामान रोहन खालें तो हो भारी बरो ब्रदर. तेन्ना फाटल्यान मागीर ताचेर तें सांग आमळे येयलीं कामां पुरा करची. आज म्हाका सांगूंक कितें जायचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता विशयान मात्र सांगूंक जायचें. उरल्यांच्या कोणाय विशयान सांगल्यार वेस्ट व्यर्थ. कितें म्हळ्यार तें खंयच्याकी उपकारा पडना. जर तर आतां तुमी उलयतात तीं उतरां कितें करतात गोताय तुमच्या काळजा मनांनी बदलाव हाडून येतात. क्रिस्ता खातीर जियेया म्हणली आशा येता. पवित्रपणाचें जिवीत आशा येता. कितें म्हळ्यार क्रिस्ता थंय कितें आसा सासनीक जिवीत आसा. त्या स्वराक कळ्ळें तो एक बागी. पळया एब्रेव घरान बरयल्या पत्रांत असं जाल्यार आमचो भावार्थ आमी सांबाळून दवरल्या गे. पळया एब्रेव 11 तुमी पळयल्यार रो खंय म्हळ्यार 36 वाक्य जावन पळया. ह्या भावार्था खातीर कालें पुरा केलां पळया. आनी आमचो भावार्थ पळया. नाही 11:36 ह्या भावार्था खातीर म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें नितीवंतपण म्हाका जायचें. देवाचें नितीवंतपण जायचें. वो भावार्थ हांव वगडोवंक हांव वगडयना. कितले कश्ट जाल्यार न्ही म्हजो जीव गेल्यार न्ही आमी कालें आमचो भावार्थ कोण सोगी
देवान धर्मदुतांनी पवित्र सभेन शिकयलो भावार्थ कोणसो की आतां पुरा कांदा लागे म्हळ्यार वो कितें धर्मदुतांनी जेजूच्या सिसांनी जेजू क्रिस्तान प्रवाद्यांनी परगड केल्ली ही सताची शुभवार्ता आतां ना. ही सताची शुभवार्ता ना. आतां शुभवार्ता जावन ताका आल्या म्हळ्यार सगळी सैतानाची शुभवार्ता जावन आसा. फॉल्स शुभवार्ता जावन आसा. देखून ही ना. कोणाक एकल्याक दाखया जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक जावचें. हांव मेल्यारी क्रिस्ता खातीर ह्या शुभवार्थ न्हू ह्या जेजू क्रिस्त सोडल्यार म्हाका कितेंय उलोवंक ना. पाऊल सांगताले म्हाका संवसार आनी तांतू आसलें सगळें घालें म्हळ्यार कोयर. आमकां संवसार आनी थंय आसलें सगळें मोगाचें. क्रिस्ताक हांव सांडूंक तूं जाल्यारय तयार आसा. क्रिस्ताचें नांव अवमान करूंक हांव तयार आसा. पूण कोणाक हें नितीवंतपण कळटा पळय तो कालें करता म्हळ्यार म्हाका व्हरून तुमी सिंहाच्या दोळींत घाल्यार येवनी, म्हाका तुमी कातुरल्यार येवनी, म्हाका आनी एक पुणार जिवंतपण आसा. तुमी म्हाका जिवेशी मारल्यार येवनी कुर्सार. शिसांक धर्मदुत्यांक प्रवाद्यांक सगळ्यांकी कळ्ळें कालें म्हळ्यार हें. आमकां कालें कळटा म्हळ्यार तुमी आपुडलें पुरा भांगार जाता हें मात्र परगट जावना. देखून आमच्या कुटुंबांत आमकां मोग करूं जायना. बैलेचो गोवाक मोग करूं जायना. गोवाक बैलेचो मोग करूं जायना. आवयक भुरग्यांचो मोग करूं जायना. कितल्या जाणां मोग करूं जाता. कितल्या जाणां मोग कित्याक वता की ही सताची शुभवार्ता परगट जावना मोगाच्या भाऊ भयणीनो. पळय हांगा वसा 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 हें जायजेत ह्या भावार्था खातीर जेजूच्या नितीवंतपणा खातीर हेरांनी केबडायो सोदल्यो. जेरबादांचे मार केले. आमी हें पुरो आमी स्वप्नांत येवचें ना. आमकां स्वप्नांत कित्याक म्हळ्यार ह्या विशयांत आमकां खबर ना. खबर आसा की शिकयलां गी कोणें म्हणी खबर आसा की खबर ना. तांणी कालें केलें म्हळ्यार ह्या भावार्था खातीर मार केबडायो सोंसल्यो. केबडायो म्हळ्यार कालें कोत्ता की निंदा करचें अवमान करचें म्हळ्यार तांणी पळयल्लें कोणाक कोत्ताय जेजूक सोडल्यार दुसऱ्यांक कोणायकी पळोवना. हें आमी कोणा पळोवचें म्हळ्यार तिसल्या घरच्यां इसल्या घरच्यां संवसाराक ग्रेस्तकायेक आशेंक ह्या संवसाराक. पळय आनी एक सांगता हांगा कंटिन्यू करता. आमी सांगता म्हळ्यार ह्या संवसाराचे सायंटिस्ट आमची भुरगीं सायंटिस्ट जायचे की अशें आसा न्हय. कालें सायंटिस्ट जावन करचें कालें. तुमी कालें करता सायंटिस्ट जावन भुरगीं बॉम्ब रेडी करतात. बॉम्ब केल्ले नंतर ताका कितलो की हांव म्हाका देवान आज हांव नियाळ करता म्हळ्यार सायंटिस्ट जाल्यार सोम्या सायंटिस्ट जाल्यार कालें करतात रे तुमी. बॉम्ब करतात. बॉम्ब करून कालें करतात. ताका कितले की करोड करसिल्यात आतां घालचे तूं दुसऱ्या कंट्रीक. तेच तितलेंत करचें मागीर कांय येना तुमी तुमच्या भुरग्यांक मागीर कालें करियेत. आतां दुसरें कालें करियेत सायंटिस्ट जाल्ल्यान. पूरा आज कितले एका देशांत आनी एक देश इतलें कंटाळटा कारण कितें कोत्ताय म्हजीं भुरगीं बरें शिकून व्हडलीं सायंटिस्ट जायचे व्हडलीं जायचे संवसाराची हे जेजू आपल्या समाजान बदलावन हाडूंकूच येवना जायते. जेजू आयिल्लो तो सर्गींच्या राजा विशान बरी खबर मोग म्हळ्यार कितें म्हूण सांगूंक आयिल्लो. आज आमचें मागणें ताका खंयच्या पासून एज्युकेशना पासून भुरग्यांच्या फ्युचरा पासून खंयचें फ्युचर भुरग्यांचें फ्युचर जेजूच्या हातांत. जेजू कडेन मागा तुमच्या भुरग्यां पासून देवा तुजो मोग आनी जेजू क्रिस्ताची करी सोसणी काय म्हज्या भुरग्यांक कळी जावं ती म्हणून मागा आवयानो बापायानो तुमी मागा. जेजू क्रिस्त देवाचो मोग आनी जेजू क्रिस्ताची करी सोसणी काय पयलें म्हाका कॅरिझमॅटीक ब्रदराक देव म्हाकाय दोळे उक्ते करून दी. हें आमच्या काळजाक कळी जावं दी आनी म्हज्या भुरग्यांक हें कळी जावं दी म्हणून तुमी मागा. ह्या संवसारांत व्हडलो ग्रेस्त जावचें नाका पूण हें जावं दी. मागीर जाय एज्युकेशन जाय की जायचें काल्याक जायचें कितले दीस आमकां जायचे बायबल वचूंक इल्लें जायचें पुरो. हय तेंत कांय करूं जायना पूण हें न्ही भावार्थ जायते. आतां हांगा पळया उपरांत आमी पळया पळय थोड्यांनी कोड्या संकळींनी तांकां बांदलें. हो भावार्थ आज जावन आसा ते नॉर्थ इंडियान पुरा गेल्या त्या दिसांनी आमी मागोवन आसले न्हय नॉर्थ इंडियान पुरा जावन आसा. असलो भावार्थ क्रिस्त मात्र तुजो आनी म्हजो सोडवोनदार म्हळ्यार तांणी घट्ट धरल्याक हें जावन आसा थंय जावन आसा. ओके थोड्यांक कालें केलें आमी कालें कोत्ता. आतां बसून उलोवचें कालें म्हळ्यार आमी बसून उलोवचें कालें म्हळ्यार ही सताची शुभवार्ता खंय दिनाकात मागीर ते मारतात हे मारतात म्हणून सांगता. आमी पयलीं आमी एक्चुअली सताची शुभवार्ता खंयच्या मनशाक दिवंक जायना.
तुका आनी म्हाका दिवंक जायना. जर तर देवाचे निती होवन पळोवन कोणाक कळटा पळय ताका बंद करूंक तुज्यान आनी मुज्यानी जायना. आमकां जर सताची शुभ व्हरता गोत्तू ना ताकाच आमी सांगचे तांचे जेजू विशयान उलयनाका. त्या निती होवन पळोवन गोत्तूनातल्या मनशांनी सांगचे कोणाक सांगचे निती होवन पळोवन जेजू कितें गोत्तू ना पळय ताका सांगचे. हाकाय गोत्तू ना ताकाय गोत्तो तेका जेजू सांगताले मेल्ल्यांक मेल्लेत माती होवन योय मेला तोय मेला. आत्मीक रितीन दोगी मेल्या देखून आनी ताका सांगचे मेल्ल्याक मेल्ले ताका काही बदलावण ना तशें. पूण जेजूचें खरें निती होवन पळोवन गोत्ताल्लो त्यो काले करतात म्हळ्यार सांकळींनी बांदल्यार सांत पावलो म्हणटाने हांव जेजू क्रिस्ताची करी शुभ वार्ता परगट करताना देखून म्हाका तांणी सांकळींनी बांदून घाला. पूण तो एक ते उडास दवरून दी म्हाका तांणी बांदून घालेत. पूण देवाचें उतार कोणाय की कित्याक म्हळ्यार तें देवाचें निती होवन पळोवन कितल्या जाणांक आमकां कोत्ता. ह्या पासत आमी कितलीं जाणां जीवन आसा असोल्या भावार्थान हांव आसा देखून हांव मागण्याक येता देखून हांव आज आयला हांगा हें निती होवन पळोवन म्हाका जायचें म्हाका कळाचें देखून सांत पावलो म्हणटा कितें म्हणटा म्हळ्यार हांगा परतून हांगा कंटिन्यू करया पळया. देखून सांत पावलो म्हणटा कितें म्हळ्यार फिलिपिकारान बरयलें पत्रांत 8वें वाक्य पळया 8वें वाक्य फिलिपी चॅप्टर 3 वर्स नंबर 8-9. कित्याक जेजू क्रिस्ताक सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सक्कडी एक हांव लुकसाण म्हूण हांव लेखता ताचे पासो तो सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला. आमी जेजू क्रिस्ता पळय तो काले नश्ट भोगला तो ताच्या जेलान घाल्ले. तुमी 2 कोरिंथी चॅप्टर खंय 11 बी खंय आसा तांचे लिस्ट ताणें कश्ट काडले. वय भोगुल्ले कश्ट ताणें आतां ताणें काले नश्ट भोगले म्हळ्यार ताणें संवसाराचो अधिकारी नश्ट केलो. पयलो तो एक अधिकार आसले बरी आसलो ताचेर हॉर्स आसले तालवार आसले जाय जाल्यार सिपायांनी पूर आसले. आतां कांय येना आतां वस्तूर घालूंक की ना. पूण कोणा खातीर जेजू क्रिस्ता खातीर म्हळ्यार जेजू थंय ताणें पळयल्लें घालें म्हळ्यार ते देवाचें निती होवन पण पळयलें. हें म्हाका मेळचे खातीर सक्कड वस्तूंचोय हांव नश्ट लुकसाण म्हूण हांव लेखता. ओके ताचे पासो सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखला. आमकां आमी एक ल्हान एक नश्ट भोगोवंक तयार आसा. आमी एक ल्हान थाप आयल्यार परत जेजू अशें येता सोम्या ह्यो थाप विग्गी म्हणून ल्हान संगती. पूण हांगा खालें म्हळ्यार ताचो भावार्थ देवाचें निती होवन पळोवन ताका कळ्ळें कित्याक ताणें नश्ट म्हाका एकच म्हाका क्रिस्त मेळा जाय ताचे लागीं म्हजो म्हजो एकच शेवट म्हाका दुसऱ्या काही येना सायबा. ह्या संवसारान तुमी कालें ताका कोणी म्हूण येवन म्हाका कशें पळयलें गे म्हळ्यार ताका तुगे 2 माळ्याचें घर दिता ताका कालें म्हण अर्थ जावचें ना. आमकां बरो तें विग्गी अर्थ जाता न्हय. आतां आमकां कालें अर्थ जायना म्हळ्यार जेजूचें निती होवनपणा विशयांत उलयल्यार आमकां काही अर्थ जायना. अर्थ जाता आमकां अर्थ जायना. ताका हे संवसाराचें कांय 2 माळ्याचें घर दिता म्हळ्यार तुका 2 स्टोरी घर दिता म्हळ्यार कार दिता म्हळ्यार ताका कांय अर्थ जावचें ना. ताका कालें ह्यो उलयता बा. आतां आमी थोडे फावटी आमी हे जेजूचें निती होवनपणा विशयांत उलयतना थोड्यांक पिशेंपण म्हूण बगात ह्यो कालें उलयता म्हूण अर्थ जायना. मुसनागर जायना कोणाक क्रिस्तांवांक तर जायना वयते जल्मातावन क्रिस्तांव म्हळ्यार जल्मातावन मात क्रिस्तांव देवातय ना देवातावन आमी जल्माचे. देखून परतून जल्मल्या करी सांगता की जेजू सांगता की निकोदेमाक सांगता की तुमी परतून जल्मल्या करीत सरकींचेर हात जोडिना. उपरांत परत एब्रेवाक आसा तें कंटिन्यू जायचें न्ही. खोरवंतान जिल्ले करगास न्ही खोरवंत म्हळ्यार खंयच्याक चिरिल्ले सोर उरल्याक न्ही थंय ते सोर उरल्याक न्ही या कोणाक निंदा केल्ल्याक न्ही कोणाक सेकेल गेल्ल्या जिवेची मारल्याक न्ही क्रिस्ताचें निती होवन पण उखूल दवरल्या त्या भावार्थान जियेल्ल्याक कोण कशें आमकां खोरवंतान सोडा. हें पुरो आमी देवा करगां देव आमचे कडेन उलयता जाल्यार मुखार एक चान्स मेळ्ळ्यार देवा करगां बेस्ट गेल्या त्या दिसांनी हांव एका ब्रदरा कडेन उलयतालो कोणी जावन तो ब्रदर उलयतालो बेस्ट मारण खंयचें कोत्ताय
थोडे म्हणटात न्ही बरें मोरान देव आमकां फावो करून दी म्हणून राती उठल्यार सकाळ राती न्हिदल्यार सकाळ तें ताच्या की गलीज दळ दिरे मोरान खंयचें ना तें गलीज मोरान तें एक मोरान मात्र बरें क्रिस्ता खातीर मोरचें कशेंय मोरोंक आसा क्रिस्ता खातीर मोरचें कितलें बरें हें आमकां आतां सांगल्यार अर्थ जावचें ना पूण नीज जावन हें बरें क्रिस्ताचो भावार्थ सांबाळन धरन मोरचें ह्या आमचो हेणी आमी सांगचें आमींत ह्या भावार्था विशयान आमींत नेना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक त्या भावार्थान वाडोवंक आमी भास दिल्यार आमकां कालें दिवंक जाता आमच्या भुरग्यांक एक बापय जावन हांवें कितें दिवेत म्हज्या भुरग्याक हो भावार्थ हांवें सांबाळन धरला गे न्हीद जावन पळया उपरांत कोरमोतांनी मागीर तलवारींनी कातुरलें पूण तांणी कालें केलें भावार्थ सांबाळलो आमी एक न्ही चिंचें कितले ल्हान ल्हान संगतीने एक्चुअली जेजूतय ना आमी ल्हान ल्हान संगती आमकां सोंसून व्हरूंक जातात एक गोव जावन एक बायल जावन कोणाच्या नांवान तुवें भास दिल्ली त्या सक्रामेंता वेळार खंयचो भावार्थ तुजो म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार आमकां एक हें 8,000 सामान म्हणटाले कालें म्हणटात केल्से एक गोंबेवरी न्ही सांगचें आमचे आवाज ते आमकां न्ही आमकां म्हाका तिलत दिसता कित्याक म्हळ्यार आमी येत्त आसता सो न्ही देखून उलोवंक देव उलयता आमचे कडेन कोणा कडेन उलयता तुमकांय बायबल वाचतना देव आलोचन दिता उलयता पूण क्रिस्ता खातीर जियोवचें हें मस्त गरजेचें कितलें सोंसून व्हरूंक जाता बायलेचें भुरग्यांचें भावाचें भयणीचें समाजाचें आनिंद अवमान कालेंय आमकां सोंसून व्हरूंक जाता की क्रिस्ता खातीर जर तर कोणाक हें सोंसून व्हरूंक जाता तो मात्र म्हजो कोरोशीस जेजू सांगता न्ही सांगता की जेजू जर तर तुका म्हजो कुरीस होवंक म्हळ्यार म्हज्या फाटल्यान येवंक कुशी व्हरता जाल्यार खान घे तो कुरीस योत्तू कुरीस नाजाल्यार आमकां जायना सोंसून व्हरूंक जायना आमी येवन कंप्लेन करचें जेजूडे मागचें तो हे समाज दी तो समाज जायना तूंय समाज जायना फस्ट तुवें जे तुजो कुरीस आसा खंयचो कुरीस जाल्यार सगळे निंदा अवमान मेळटात हे मोगान स्विकार करचें स्विकार करणं जेजूच्या फाटल्यान येचें तितलें आमी थोडी हांगा रेती रे घेता तेंच समाज जायचे ते समाज जाता की जायना की गोतूर समाज कशें जावचें समाज कशें जावचें समाज जालें आणकी कशें कोणी म्हणी जाल्यार जायना करी शुभ अर्थ मात्र एकल्या मनशाक सामा करता ओके हें वाचून मागीर पॉयंटाक इल्लें वचोंक आसा बकऱ्यांची सामरी पांगरून ते देशांतर भोवले आं ते लाचार जाले अर्थ जाले ओके पळया आरण्यांनी डोंगरांनी आणि थोडींनी आणि धर्मी पंद्या माट्यांनी जिवन तांणी दीस काडले ओके म्हळ्यार तांकां वस्तुरी ना जालें कालें कर्ण गेले ते बोकड्यांचे सामडी पांगरून देशांतर भोवले ते तांकां कालें संवसारच ना फावो जालो आनी खंय खंय थोडे दोंगरांनी आरण्यांनी म्हळ्यार ताणें भावार्थ सांडूं ना त्या भावार्था खातीर ते जियेले तांणी तो कालें केलो सांबाळन धरलो असल्या न्ही जावन थंय पुरो आमी न्ही जावन आमी चिंतूंक आसा म्हळ्यार कालें पळयल्लें गे म्हळ्यार तांणी सासणाचें जिवीत पळयल्लें कालें पळयल्लें जेजू थंय सासणाचें जिवीत पळयल्ल्याक कालें करूं जाता म्हळ्यार क्रिस्ता खातीर जियोंक जाता सासणाचें जिवीत सासणाक नाच जायनासलें तें नाच जावचें पळयल्ल्याक आणकी ह्या संवसारांत कशें सेटल जावचें आणकी फ्युचर कशें बांदचें आणकी फ्युचर कशें बांदचें हेंच जाता देखून हे हांव नियाळ करतना हे नितीवंतपण ह्या नितीवंतपणा विशयान आमकां कितें खबर ना म्हणून आमी पळयतना म्हाका कितें मेळ्ळें म्हळ्यार हे नितीवंतपण फस्ट मेळचें भावार्थद्वारे एक पॉयंट तुमी धरा हें देवाचें नितीवंतपण मेळचें कशें भावार्थद्वारे हें मनशांक दिसना हें भौतीक न्ही आपडूंक भौतीक न्ही कळ्ळें न्ही हें भौतीक न्ही देवाचें नितीवंतपण हें पवित्रत्म्या मुखांतर ह्या देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां उगडापें जाता करिया शुभ अर्थे मुखांतर देखून हें मस्त गरजेचें एक हें भौतीक न्ही आनी सेकंड खालें गे म्हळ्यार हें आत्मीक जावन आसा खंयचें देवाचें नितीवंतपण ओके आनी सेकंड खालें गे म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण कित्याक म्हाका आनी तुका
प्रकट जावना या परगट जावना गे म्हळ्यार आमकां कित्याक खबर ना गे म्हळ्यार फॉल्स गॉस्पल्स कळ्ळें फॉल्स गॉस्पल चड परगट जावन आसा देखून देवाच्या नितीवंतपणा विशयांत आमकां खबर ना देवाच्या नितीवंतपणा विशयांत खबर आसले जाल्यार काल जाता गे म्हळ्यार पवित्रपणाचें जिवीत हें व्हेरी इम्पॉर्टंट हें कोणायकी जियोंक जायना हें जियोंक जाता हें केदाळा जावचें ट्रू गॉस्पल म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण हें तुका अर्थ जाताना देवान तुका कांय केलां धर्माक तुका सर्गीचो पूत देवाचो पूत केला न्ही तूं पातकी आसतना देवान तुका कांय केलां तुका तुजे कोरोडाचें देवें ते वोपार सांगता कोरोडांनी देवें आसल्यार तुका कांय केलें ताणें माफ केलां आतां तूं कांय करता तुगे 100 रुपया आयिल्ल्या 100 रुपया देव आसल्यार तूं कांय करताय माफ करताय पवित्रपणाचें जिवीत जियेलें गे देवान म्हाका धर्माक सर्गांत एक भुरगो केला जाय म्हणजे पातकां बुक्षिलां हें शुभ अर्थ ही कृपा जायता ही कृपा म्हणजे हें तुका हें कळटना देवाचें नितीवंतपण कळटना धर्माक तुका पवित्रपणाचें जिवीत जिव कितलें सोबीत आज आमकां पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक जायना जाल्यार सुदारसून उरूंक जायना जाल्यार मोग करूंक जायना जाल्यार कारण कितें गे म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण तुका अर्थ जावना वय गी देवाचें नितीवंतपण अर्थ जाल्यार तूं देवान तुका कशें बक्षिलां ताच्या पुताक दिवन ताच्या पुताक जिवेची मारन तुका ताचो पूत केला वय गी हें तुका अर्थ जाता हें प्रकट जाताना तूं कांय करता एक हें आनी कितें गे म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण आमकां कित्याक कळी जावना गे म्हळ्यार आमची पातकां आड आसात कठिनाय कळ्ळें कठिनाय मनशाक कशें म्हणचें म्हळ्यार आतां धरून म्हळ्यार कशें कोता गे तुमी तो आनी एकलो सोर आसा पळय आनी एकलो सोर पयलो सोर तो कांय करता ताजें काळीज धरून आसले देव आंकार्यांक कांय करता काही कांटाळटा वय गे जाकोबाच्या पत्रांत आसा चॅप्टर 4 आनी ताच्या 6 मागीर चॅप्टर 4 आनी वर्स नंबर 6 मागीर तुमी पळयल्यार मेळटा आंकार्यांक देव कांटाळटा पूण खालत्यांक कांय दिता कृपा दिता ऊंच उबारता देख कृपा म्हळ्यार कांय म्हळ्यार हें नितीवंतपणून तूं तितल्यांत काडलें तितल्यांत कांय म्हळ्यार अंकारी काळीज कठीणाय हांवें सांगिल्लें बरी जायचें तूं देवा सोपूत जाल्यार तूंय देव म्हाकाय देवय कळटा हांगा प्रूव कर दाखय असली कठिनाय मनशांक देवातावन कांय मेळना तांकां देव कांय करता अंकार्यांक देव कांटाळटा दुस्पाडायता देखून हांगा एक कारण तुमचे पातकां आनी तुमची कठिनाय काळजाची कठिनाय ते इस्रायल पर्जा खारान तेंच जायते ते नाच जावं खारान काडलें म्हळ्यार कठिनाय आज आमचे थंय ही कठिनाय आसा देवाचे उतरा मुखार हांगा देवाचे उतार आनी म्हाका दवरतना म्हाका पळोवंक मेळ्ळें हें म्हजें थंय इंत आसा आनी देवान म्हाकाच उबो केला वचून देवाचे उतार परगट कर म्हजें थंय आसा कठिनाय हें ह्या पासून आमी मागलां गे न्हीज जावन हांगा येवन रेतीरेन येवन न्हीज जावन जेजूची काळज आनी उंडो वयर उखलतना सोम्या म्हाका खालतो घर सोम्या कितल्या जाणांनी मागला जेजू न्हीज जावन त्या उंड्या रक्तांत आसा गे म्हणून आमी फातयता म्हणून आमी फातयता कितल्या जाणांनी तुमी मागलास आमी येदडले नाच जावची लिस्ट हाडून येताले कितल्या जाणांनी मागला सोम्या म्हाका खालतो कर म्हाका तुजी कृपा जायचे सोम्या म्हाका तुजें नितीवंतपण म्हाका जाणा जायचें सोम्या म्हाका आदार दी म्हणून पाद्र्या आपूण थंय वयर उखलतना थंय जावन कृपा देवोडी हांगा येता 100% येता आमी मागोवना मोगाच्या बाबीन आमी मागले नाच जावचे मात्र देखून आमचे गुटा म्हणटात बेसा जालें कठिनाय सुदारसून उरूं जायना देव आज म्हाका सांगता म्हाकाच बेन दिसता उलयतना म्हाका बेन दिसता असले कठिनाय आमचे थंय आसल्यार सोम्या कडेन आमी बोक्सारे मागीच्या वेळार आमी कितें ह्या संवसारान काही आमी ओगडायना मोगाच्या बाबीन तुमी चिंती नाकात जर तर आमी रिजेक्ट केल्ल्यावरूय म्हाका कांय एक्सिडेंट जायना तुमकां वायट येना देव तसलो घातकी न्ही पूण तुमी देवाचें नितीवंतपण कांय करतात की म्हळ्यार तुमी ओगडयतात देवाचें नितीवंतपण ओगडयल्यार तुमी खंय येतात हेमकोंड येतात त्या ग्रेस्त मनशाच्या आवाज त्या पळय कालच्या कालच्या वासा तो थंय जावन भोव मारता खंय त्या हेमकोणांत पडोवन हांव हांगा उलपण आसा
तो सांगता आब्राम बापा त्या लाजारा गेल्ले सांगता ते तेमटी बोट मुजा खंय उदकान बुडोवन मुजा जेजू खुर्सार तेंत यमकोणाच्या मोरान तुज्या बदलाक जेजू मेला गी जेजू थंय भोव मारता गी म्हाका ताण लागल्या म्हणून खंय गेल्लो जेजू कोणा बदलाक गेल्लो तेशाला तुज्या मोरान कोणे कान गेला आतां जेजू परतून जिवन जाल्यार आतां तूं कान जालाय जिवन जालाय तूं आतां नितीवन जालाय आतां जेजू की हां सरकार आसा आमी असल्या भावार्थान जिवन आसा हें कालें म्हणून गोत्ता गी आनी परते यो कोण वो ग्रेस्त मणी सैत हांव परते बोमार म्हजे भाव आनी पुरा थंय गलीजीनी जी येता तांकां वचोन सांग तांकां मोयज आसले प्रावादी आसले तांच्यांत ते आयकना जाल्यार आतां हांगा बॉब मार जायतले स्वताची शुभ वार्ता प्रकट करचे कितले की जण आसात आमी जायतल्या जाणांक ह्या एक स्वताच्या शुभ वार्तेक आपयता कितले जण येतात आनी मेल्ल्यांचो जेजू मेल्ल्यांचो सोड मोयजे सोड प्रावादी सोड देवा सोपूत जेजूच आयला जेजू येवन ताणें कालें जालें सर्गा संवसाराची कितें शुभ वार्ता प्रकट केली ह्या बुकान ताचेंत आसचें दुसरें कोणायचें ना कितलीं जाणां आयकूंक तयार आसात कितलीं जाणां आसात तुमी तयार आसात म्हूण कशें कळटा की म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत कळटा हांवें कांय सांगून आतां हांगा कांय प्रॉब्लेम ना हांगा आतां बायल मनशां कालें घालतात तुमचे माथ्याचे दंपान दमतात दारले मनीस मुजे तेले आहले हालेलुया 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 कितले कोणी कांय भायलो कोणी म्हणी आयिल्लो जाल्यार कितलोय भक्तीवंत पूण देवान आमचें कितें पळोवचें म्हळ्यार काळीज आनी आमचें जिवीत ना कोणी चिंचे नाका आमी घरा ल्हान आतां थोड्या पळय खालतें बरी दिसता पळोवंक खालतें तूं वयर बसचें सकयल बसचें पांया वयर पांय बसचें या मस्क घालचें या खालें देवान पळोवंक शरी एका वेळार काळी जर तर काळीज हें खालतें जावंक जाल्यार हें नितीवन अर्ज जायचें थंय इतल्यान नाल्यार कोणाय की खालती जावंक जायना नाल्यार कालें करता येवन कंप्लेंटूच सांगचें तुवें खालतें जायचें जाल्यार कालें अर्थ जायचें देवाचें नितीवंतपण म्हळ्यार जेजू क्रिस्त तुका प्रकट जायचें जेजू क्रिस्त तुका प्रकट जाताना तूं घाल जाताय कोत्ता खालतें जाताय जेजू क्रिस्त तुका प्रकट जाताना घाल जाता कोत्ताय तूं पवित्रपणाचें जिवीत जियेताय जेजू क्रिस्त प्रकट जाताना तुका घाल जाता कोत्ताय म्हळ्यार तें देवाचें नितीवंतपण तितल्यान सांगचें तूं एक खरी आवय जाताय म्हळ्यार ह्यो भावार्थान भुरग्यांक तुज्या वागयताय भावार्थान तुज्या भुरग्यांक वागोवंक जाता एक बापोय जावन त्या भावार्थांत तुज्या वागोवंक जाता बायलेक तुज्या भावार्थांत तुका एक पतीन कर्ण घेवंक जाता शेजारांचो मोग करूंक जाता शेजारांचो हे नितीवंतपण अर्थ जाल्यार मात दुस्मान आसल्यार तुका तो सगळें वायटच करनासता जाल्यार ताचो मोग करूंक जाता जाल्यार कशें गी म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण तुका प्रकट जायचें ना जाल्यार त्या शेजाऱ्याक तुका मोग करूंक जाता गी आज सडावात क्रिस्तांवच्यो केस यात ना पुरा कोर्टान आसा नात गी कितल्यो आसा पुरा भावांक बोगसूंक जायना भयणींक बोगसूंक जायनासले आमी एक क्रिस्तांव मागणें करतात गी भंय मागणें करतात म्हळ्यार कालें जावना ही खरी शुभ वार्ताय परगट जावना इतलें सांगचें खरी शुभ वार्ताय परगट जावना आनी देवाचो मोगी आमकां कळी जावना देखून आमचें मागणें कालें जावन दी म्हळ्यार इतलेंत सांग पावलो तो मागता देव विश्वासी जावन आसा देव घाल जावन आसा 100% तो आमकां काकूळ तो आमचे वयर काकूळत खंडीत ह्या वेळार घालता ही शुभ वार्ता आमी आयकताना देवाचे उतार आमी नियाळ करतना खंडीत जावन ताचो मोग आमकां कळीत करता ताचो मोग आमकां कळीत करता मात्र न्ही जेजू क्रिस्ताची सुस्निकाय कितें म्हूण आमकां कळीत करता आनी ही आमकां कळीत जाताना हें म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण हें कळीत जाताना आमकां क्रिस्ताच्या मेटांनी सोलोवंक जाता मोगाच्या भाव भयणीनो कितें आमी दवरला तो भावार्थ क्रिस्तांतय आमी तो दवरला भावार्थ तो आमी कालें करता म्हळ्यार आमी सांबाळून धरता आमी हर एका वेळार पवित्रपणाची जिवीत जिवन तो भावार्थ आमी सांबाळून दवरता कित्याक म्हळ्यार हो भावार्थच जेजू क्रिस्त परतून येताना आमकां कीर्त आनी मान आनी महिमा हाडून येता देखून जायत जाल्लो आदार ह्या वेळार आमी मागया आमेन.